डिसायड केले आनी 2 एवॉर्ड हे फावटी आमी चेडवा म्हूण चेडवाक दिवपाक केला यंग एचिवर फिमेल. तातूंत आमी फर्स्ट जेनिफर फर्नांडो म्हूण हे एक बरें सिंगर आर्ट स्टेजीर बरें तियात्रान काम करता, ते भायर ते फिल्मांनी कोंकणी काम करता. तेका आमी आमचे जज म्हणजे जे ज्युरी पॅनल आशिल्ले ती आनी तेजे नांव आमकां सजेस्ट केलें आनी तेका आमी ह्या वर्साक female young achiever award declare करता. तेच परी आनीक एक चेडूं अशेंच बरें परजळीत आसा तियात्राचे माचयेर आनी तेणूय फिल्मांनी काम केलां, कांतारा म्हणटा, आरतीन काम करता, असलें जायते ताणें काम केलां तियात्रा मळार. सो तें म्हटल्यार बाय ट्रेसी सेवेरिना डायस, ताका स्टेज नेमान नांवान ट्रेसी ते कलागूट म्हणून वळखतात. सो हे 3 भोवमान सुवाळो जातलो 16 नोव्हेंबराचे रवींद्र भवन ब्लॅक बॉक्साक. आनी हे सुवाळ्याक आमचे मदें मुखेल सोयरे म्हणून हाजीर आसतले फामाद एक्टरीस आनी तियात्रांनी ताणें जायते कामां केल्यात, त्या भायर दुसरे लँग्वेजींनी तियात्रांनी पिक्चरांनी ते काम करता. ते म्हटल्यार आमचे एस्तेर नोरोना, तेवूय यंग आसा आनी ताका आमी हे फावटी कावन्सिलान डिसायड केलां आनी ताका हे फावटी हे पुरस्कार दिवपाक ते मुखेल सोयरे म्हणून हाजीर आसतले. तेच परी मानाचे सोयरे म्हणून हाजीर आसतले बाय फामाद तियात्रीस आनी सारके सिनियर तियात्रीस लेडी तियात्रीस ते म्हटल्यार शेरॉन माजारेलो हे आसतले. आनी ताजे बरोबर आमचे तियात्राचे सगळे टॅगाचे मेंबर्स आनी सगळे तियात्र मोगी आसतले. हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान सगळे तियात्र लवर्सांक, तियात्र पळोवपी, तियात्र बरोवपी, तियात्रान भुमिका करपी हांकां हांव अपील करता, तुमी ह्या प्रोग्रामाक येवचे आनी हो प्रोग्राम ह्या यंग भुरग्यांक बरें तुमी म्हणजे सपोर्ट करपाक ह्या प्रोग्रामाक मुद्दम तुमी येवन हो प्रोग्राम हाजीर रावचे. हो प्रोग्राम स्टार्ट जातलो 3:30 वरांचेर रवींद्र भवन मारगांव ब्लॅक बॉक्साक. 2 लेडीज कित्याक ना, हो प्रोग्राम कितें आसता, हो लेडीज आमी हो तियात्र एकाडमीन केल्लो प्रोग्राम लेडीज स्पेशल म्हणून लेडीजाकूच हें आसा एवॉर्ड हें करून म्हणजे लेडीजाक उगडास हाडलो. सो ते पासत आमी हे फावटी लेडीजाक 2 हें करपाक केलां आनी कावन्सिलान डिसायड करून 2 हें दिवपाक केलें. सो लेडीज मुखार वचपाक, त्या भायर एक फिमेल आसता. लेडीजाची एक एप्लिकेशन मेलाचे फक्त 4 येयला आसता. तियात्री जे आसतात यंग तांचो इंट्रस्ट ना कसो दिसता हे एवॉर्डां कडेन, की कमी एप्लिकेशनाचे एप्लिकेशनूच येना. हय, आमी 2 फावटी पेपरार एडवर्टीजमेंट घातिल्लो. म्हाका खबर ना आतां चेडवां इतकी तियात्रान नाचता, तियात्रान कमी एक्टर ना, तियात्रान जायतीं भुरगीं इनवॉल्व आसा यंग सारकी. बट हांव न्हू कित्याक एवॉर्ड म्हळ्यार कित्याक एप्लिकेशन दिना ते हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान तियात्रिस्ट यंग माय पाय कडेन मागता आनी यंग तियात्रिस्ट आसा तेंचे कडेन मागता, तुमी जेन्ना असली ऑपोर्चुनिटी मेळटा तेन्ना तुमी एप्लिकेशन दिवपाक जाय. ह्या टॅगाचें कितें आसता तें आमी सदांच आमी नोव्हेंबराचे एक बरे बरे भुमिका केल्ले मनीस हांगा शिकोवपाक येतले. सो तातूंतय तुमी तुमची हाजिरी लावची आनी तुमी शिकोवन घेवचें कशें एक्टींग करपाचें, कशें मेकअप आनी कशें स्टेज सेटींग. सो हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान मागता की तुमी ह्याय प्रोग्रामान हाजीर रावचें म्हणून. पूण यंग भुरगे आतां तियात्रा कडेन येना म्हणटा, तो पयस वयता म्हणटा. ना ना ना, चड येता बट एवॉर्ड एप्लिकेशन येना. पूण भुरगे आतां भुरगे आतां आमच्या तियात्राचे कॉलेज इंटर कॉलेज कॉम्पिटिशन जाता, इंटर स्कूल कॉम्पिटिशन जाता, त्या भायर चिल्ड्रन कॉम्पिटिशन जाता. 10-10 ग्रुप्स आसता आनी सगळीं भुरगीं 10 ग्रूप म्हळ्यार कितले जाले, एक तियात्राक 20 भुरगीं जाल्यार कितलीं जालीं तीं चोय. सो भुरगीं जायतीं आसा बट एवॉर्डां येना. एवॉर्डाक येवपाचें कारण येना जावपाक कारण म्हाका दिसता आमी जेन्ना तें एप्लिकेशन घेता तेन्ना आमी तांचे कडल्यान बरपावळ मागता. हें ताणें कितें मेळोवन घेतलां जिवितान, जशे परी सर्टिफिकेटी आनी हेर दुसरो वावर जे कटिंग्स आसता, जे रिव्यूज येता, ते तांचे कडेन आसना त्या टायमार. ताणें एकठांय करून तें दवरूंक ना. आनी जायते आमचे अशे व्हडले आसा तियात्रीस जांचे कडेन कांय आसना, तेन्नाय आमी सुचोवणी दिता आनी ताका आमी त्या हितून हाडून ताका एवॉर्ड दिता. तर अशें आमी फुडें अशेंच करतले. तांचे कडेन बरपावळ ना, आपणें वावर केल्लो ताचे आमी हितून काडटले, सोदून काडटले ते कितल्या उंच पावल्या, कितलो वावर ताणें केला आनी त्या प्रमाणे हो एवॉर्ड ताका आमी फावो करतले. क्रायटेरिया कितें आसा ताका सिलेक्ट करपाक? क्रायटेरिया म्हटल्यार आमी सदांच एप्लिकेशन घेता आसतना ताचो वावर मागता, ताणें कितें केलां कोंकणी पाडकाचेर. जायत्या जाणांनी वावर केला पूण ताचे तें कडेन सर्टिफिकेटी आनी दुसरो जी बरपावळ आसा ती आसना, ताका लागून ती फाटीं सरता अशें म्हाका दिसता. एक्सपिरियन्स कितें आसचें पडटा, इतलींच वर्सां करूंक जाय जाल्यार? तुका आतां एज हें आहा, एज फॅक्टर आसात. जशें परी 18 ते 35 त्या मदेका ते भुरगे आमी विचून काडटा. आनी दुसरें व्हडलें अशें कांय ना. पूण ते फाटीं सरता म्हाका दिसता, ताकाच लागून ते एप्लिकेशन दिवपाक फाटीं सरता. प्रायज कितें, मनी कितें आसता? ताका प्रायज मनी 25,000 आसा. 20,000.